सेरूल कोमुनिदादीची वेंचणूक निमणे जाली. अध्यक्ष म्हणून जोसेफ पिंटोची आयतारा बिनविरोध वेंचणूक जाली. एटर्नी म्हणून आग्नेल लोबो जाल्यार भांडारी म्हणून शरद नायक वेंचून आयला. कोमुनिदादीच्या मेंबरांनी बोवाळ केल्ल्यान हे पयली 3 फावट वेंचणूक फुडें धुकलचीच पडिल्ली. सरकारान कडक निर्बंध घाल्ल्यान आयताची वेंचणूक शांततायेन जाली. सेरुला कोमुनिदादीची वेंचणूक आयतारा जाली. ह्या पयलीं 3 फावट ही वेंचणूक फुडें धुकलची पडिल्ली. कांय वांगड्यांनी बोवाळ केल्ल्यान ही वेंचणूक घेवंक शक्य जावंक नासलें. हे फावटी वेंचणूक बिनविरोध जाली. I have been elected as the president of Serula Comunidade for 3 consecutive years, and the new elected committee consists of myself as the president, Anacleto is the vice president, Agnelo Lobo is the attorney, substitute is Florence Sequeira, and Sharad Naik is the treasurer. Election was postponed last time because some of the Gaonkas were against having the election. The reasons the best known to them. And this time they realized that they could not master that much support, so they backed out. So this time they were not there. The troublemakers were not there this time, and so the election was held smoothly and peacefully. पर्वरेच्या गाडगे महाराज सभाघरान ही वेंचणूक जाली. वेंचणूक बरे भशेन जावची म्हूण सरकारान खासा वेवस्था केल्ली. No opposition was there. No opposition. And we are happy that the election was smoothly conducted. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. काळी फिल्मां लायिल्ल्या गाडयां आड आरटीओन मोहीम खर केल्या. गाडयांक काळी फिल्मां लावप बंदी आसा. आरटीओन आयतारा मुरगांव वाठारांत काळी फिल्मां लायिल्ल्यो गाडयो धरल्यो आनी तांकां फायन मारली. ही मोहीम सध्या गोंयभर चल्ल्या. गाडयांच्या हारशांक काळी फिल्मां लावंक बंदी आसा. गुन्यांवकारी घडणुकाचे फाटभुंयेर सुप्रीम कोर्टानूय काळी फिल्मां गाडयांक लावचे न्हय म्हूण निर्देश दिल्यात. मात लोक गाडयांक फिल्मां लावपाची सोडिनात म्हूण ही खासा मोहीम. मोहिमे खाला आरटीओ काळी फिल्मां लायिल्ल्यो गाडयो धरतात, तांकां फिल्म काडपाक लायतात आनी फायन मारतात. मुरगांवां आयतारा ही खासा मोहीम चल्ली. आरटीओन कितल्योश्योच गाडयो धरल्यो. Dark filming for the vehicle has been going on for very long. It is not that we have just started the drive now. We have been doing this for long back. But now a decision has been taken by the department and the government that we have to intensify this drive, and we have to see that the total vehicle population with dark films are to be cleared on the road. RTO 4 दीस वगी रावले की आरशांचेर फिल्मां परत दिसपाक लागतात. कितलेशेच व्हीआयपीच्या गाडयांचेर तर हारशे काळेच. आरटीओ आतां कोणाकोणाची फिल्मां काडटात तें ही मोहिमूच दाखयतली. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब. इतल्यान हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुमी पळयतात Prudent. You are watching Prudent.